म्हापसा वाठारांतली उदरगत आनी कोयराचो विशय जगजाहीर आसा। वचत थंय कोयर पळोवपाक मेळटा। संबंधीत यंत्रणा फायन मारपाचें काम करतात खरें, पूण लोक सुदारपाचें नांव घेनात। आतां तर म्हापसा शिरसाट इमारती मुखार कोयर एकठांय करपाच्या केंद्रा भायर कोयराची रास पातळ्ळ्या। हाका खरो जापसालदार कोण? केन्ना पडटले हे सगळे प्रश्न जाग्यार लोक वाट पळयतात। म्हापसा मतदारसंघान कोयराचो विशय कमी जावपाचें नांव घेना। वयता थंय आमकां कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा। म्हापसा शिरसाट बिल्डिंगेच्या मुखार ड्राय वेस्ट कलेक्शन सेंटर आसा आनी हांगा जर भायर आमी पळयशात जाल्यार आमकां हांगा कोयराची रास पळोवपाक मेळटा। जो पावस फाटीं पडलो ह्या पावसान हो जो कोयर आसा हो कुशिल्लो आसा आनी पुराय रस्त्याचेर ही जी घाण आसा ही पातळिल्ली आसा। खंय तरी नगरपालिकेन इनिशिएटीव्ह घेवन हो जो कोयर हांगा लोक हाडून उडयता तांचेर आयज खंय तरी कारवाय करपाची गरज आसा। तशेंच म्हापसा जे ओल्ड आजिलो हॉस्पिटल आसा थंय सुद्दां आमकां गार्बेज कलेक्शन सेंटर पळोवपाक मेळटा आनी हांगा सुद्दां परिस्थिती अशीच आसा, लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज डंप करता। हांगा नगरपालिकेन आतां बोर्ड मारिल्लो आसा की जो कोण गार्बेज हांगा हाडून उडयता तांचेर ते खंय तरी 25,000 रुपया फायन मारतले। खंय तरी आयज संबंधीत यंत्रणेन कारवाय करून आमी वयता थंय आयज हांगा म्हापशान जे ब्लॅक स्पॉट्स आसा थंय हांगा सीसीटीव्ही कॅमेराज इन्स्टॉल करपाची गरज आसा आनी जो कोण कोयर हांगा हाडून उडयता ताचेर फायन सुद्दां मारपाची गरज आसा। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ही जी गार्बेज रस्त्या कुशीक जी पातळिल्ली आसा ही नितळ करपाची गरज आसा। मजगती मेजर ब्लॅक स्पॉटांचेर 10 सीसीटीव्ही कॅमेरे लावपाचो प्रस्ताव मुखार आयला, जाका लागून कोयर उडोवप्यांचेर नदर दवरतले आनी कारवाय करतले। नगराध्यक्षान जाप दिली। आता हे सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवन तरी कोयर उडोवप बंद जातले व्हय, वेळच सांगतलो। जेन्ना म्हाका दिसता 2023-24 तेन्ना चेअरपर्सन जाल्ले तेन्ना तितलो गार्बेजचो इशू नासलो, म्हणजे तेन्ना आमकां आसगांव सायट आसली आनी नेक्स्ट टायम चेअरपर्सन जाले पळय तेन्ना आमकां कळून येयलें की आमकां ती सायट बंद करची पडली म्हणून। मागीर त्या बदल्याक आमकां कुचोले सायट आसली। मागीर आमकां म्हाका दिसता सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान सांगलें थंय तुमकां डंप करूंक मेळचें ना म्हणून। मागीर आमी कितें केलें, म्हणजे तेन्ना कशें जातालें ओवरऑल सगळी ड्राय वेट वेस्ट कितें आसूं ती मड आसूं जाल्यार कितें आसूं सगळी वयताली आनी प्लांटार डंप जाताली। पण आतां आमी सगळें ती वेस्ट आसा ती सेग्रिगेटेड मॅनर व्हरता। तुमी पळयता आसतले आमचे ट्रक आसा तेजे वेट ड्राय सगळी सेपरेटेड आसता। वेट आनी ड्राय ही सगळी सालिगांव वयता। मड आसा ती आमी तुया प्लांटार धाडटा। तशी गार्डन वेस्ट आसा सालिगांव प्लांटार सेपरेटली वयता। अशें करून आमची सगळी सायट आसा पळय ती तुमी जाय जाल्यार MRFान वचूंक शकता। MRF प्लांट कुचोले थंयसर आमची खंय एक डंप असो खंय ना। हो आमकां म्हाका दिसता म्हापशेकारांक एक मेजर अचिवमेंट आसा। पूण तरी आमी ट्राय भरपूर केले की गार्बेज हे ब्लॅक स्पॉट आसा ते क्लियर करपाक। तुमी पळयता आसतले की मेजर जे ब्लॅक स्पॉट आसा ते आमी क्लियर केल्ले आसा। म्हणून हांव म्हणटा की म्हाजो मेन इनिशिएटीव आसा की गार्बेज आसा तो म्हापशांतल्यान क्लियर जावपाक। पूण आमकां भायल्यान येता आनी हांगासर गार्बेज हाडून उडयल्ली गेली वयता। तुमकां खबर आसा की जेन्ना आमी फायनींग स्टार्ट केलें तेन्ना आमकां भायले येवन मेळटात खूब चडशे। म्हणून हांवें म्हटलें की आमी अंडर CSR हांवें ते 10 कॅमेरा प्रपोज केले जे मेजर आमी ब्लॅक स्पॉटांचेर लायतले आनी थंयसून आमकां एक म्हापशान खंय तरी भंय उरतलो की गार्बेज ही म्हापशान हाडून डंप करपाची ना म्हणून। तेजे हो म्हाजो मेजर हें आसलो तेजें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।